I want everyone to join me on the countdown of 3, 1, 2, and 3. And jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? चॉकलेट घेतली सर चॉकलेट घेतली सर चॉकलेट It gives me an immense pleasure and pride to welcome you all as we celebrate the 14th anniversary of the Goa Football Development Council. Today is not just a celebration of another year, it's a celebration of vision that has transformed football at the grassroots level across Goa. 14 years ago, GFDC embarked on a mission to make football accessible to every child, irrespective of where they come from. Today, that vision continues to grow stronger with every passing year. Over these 14 years, GFDC has built one of the strongest grassroots football development networks in the country. We are proud to establish 36 football training centers spread across Goa, ensuring that young footballers from every corner of the state have the opportunity to play, learn and excel. This journey has been possible because of the dedicated team that works tirelessly every day. Today, GFDC proudly has 36 football training centers, 64 qualified coaches, 36 center heads, 36 groundsperson. Together, they form the backbone of our football development program. Thousands of children has passed through our centers over these years, learning not only football skills but also discipline, teamwork, respect and confidence. Many of our trainers have gone on to represent their schools, clubs, Goa and even India at various levels, making us immensely proud. Our success have never been measured only by trophies. It is measured by the smiles on the children's faces, by the confidence they gain, by the friendship they build, and by the dreams that begin on our football grounds. GFDC has continuously upgraded its coaching programs, organized leagues, festivals, and competitions, introduced scientific methods of training, and worked closely with schools, clubs, local communities and sports institutions to strengthen the football ecosystem in Goa. None of these achievements would have been possible without the unwavering support of the government of Goa, the Department of Sports and Youth Affairs, Sport Authority of Goa, the Honorable Chairman Dr. Ramesh Tavadkar, our Chairman Shri Glenn Souza Tiklo and our Vice Chairman Shri Daku Madkaikar
our coaches, our center heads, our groundsperson, staff, parents, volunteers, and every stakeholder who has believed in the GFDC vision. As we celebrate the milestone, we also look ahead with renewed determination. Our goal is to reach even more children, develop more qualified footballers, empower our coaches with modern training techniques, and continue making Goa the football capital of India. To every child who trains at GFDC Center, remember that every great footballer started with a dream and a football. Continue working hard, enjoy the game, and never stop believing in yourselves. On behalf of Goa Football Development Council, I thank each one of you for being a part of the incredible 14-year journey. Together, we will continue to nurture talent, inspire young minds, and build a brighter future for football in Goa. Happy 14th anniversary to the Goa Football Development Council. Thank you. Jai Hind and Jai Goa. आज आम्ही सगळे GFDCच्या ॲन्युअल डेक जमल्यात. फाउंडेशन डे म्हणत ॲन्युअल डे आणि 14वो तांचो आज ॲन्युअल डे आमी मनयतात. GFDC ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता. जशे SAGचे बाकीचे RC सेंटर आसात, सदांच तवडकर सर आमकां मिनिस्टर सांगताले की ग्रासरूट लेवल जे आसा ते आनी स्ट्रेंथन जावपाक जाय, ते बरे भशेन तेजें मॉनिटरींग जावपाक जाय. आतांच उलयता आसतना चेअरमॅन सरांनी सांगले अकॅडमी आनी मिनिस्टर सरांनी सांगले अकॅडमी करपाक जाय. आनी तो विचार फुडें जोरान व्हरत जाल्यार ग्रासरूट लेवलाची भुरगीं रावून शिकप वेगळें आनी घरा कडेन येवन वचून आनी ते फोकस जावन. तशेंच आतां तवडकर सरान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणात किंवा कुशावती डिस्ट्रिक्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणचे पेक्षा डिस्ट्रिक्टान गोंयांतलें पयलें सेंटर ऑफ एक्सलन्स मनोहर पर्रीकर सेंटर ऑफ एक्सलन्स सुरू केला 5 खेळां खातीर. ते रेजिडेन्शियल हो पुराय तांचो विचार जेन्ना चार्ज घेतिल्लो तेन्नाच तांचो विचार आशिल्लो तो पुराय आज विचार पुराय जावन तो प्रॅक्टिकली तो इम्प्लिमेंट जाला. तशाच प्रकारची अशी एक अकॅडमी सराचेच मार्गदर्शन चेअरमॅन सर आनी आमी जर फुडें व्हरत जाल्यार भुरग्यांक रावपाची आहार तांकां डायट सगळें मेळून बरो कोच मेळून ती म्हाका दिसता ल्हानपणांतल्यान भुरगीं बरी पावतली. आज संतोश ट्रॉफी जिखून कितलेशीं वर्सां जालीं सर. गोंय आमचो गोवा टीम नॅशनलाक पावून किंवा संतोश ट्रॉफी किंवा सुब्रोतो कपाक सुद्दां जेन्ना स्कूल गेम वतात थंय आजून पर्यंत आमी परफॉर्म करपाक जाता. म्हाका दिसता हांगसरल्यान भुरगीं वचून नॅशनलाक सिनियर कॅटेगरीन वचून टिमीन खेळून नॅशनल इंटरनॅशनल लेवल पर्यंत वचपाचें म्हाका दिसता सामर्थ्य आमच्या भुरग्यां मदीं आसा. फुटबॉल इज अ स्टेट गेम आमची. आणि म्हणून एज अ डायरेक्टर स्पोर्ट्स किंवा डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स सराच्या मार्गदर्शना खाली आमी सदांच GFDCक तेंको दिल्लो आसा. आनी येणाऱ्या दिसांनी I think now new pattern is being put up by chairman and the entire council for approval. तो जातकीर अकॅडमी करप तुमकां सोंपें जातलें. आनी सर आतांच म्हणटाले की सेंटर हेडाची मिटींग घेवन तुमचे प्रॉब्लेमूय ते सर आयडेंटिफाय करून म्हाका दिसता फुडें ताचेर एक हें करून बरें कार्य करपाक आमी शकतात. चड बेगीना सगळ्यांक परत शुभेच्छा. चेअरमॅन सर टिकलो सर तुमकां आज आनी वायस चेअरमॅन मुद्दाम ह्या 14व्या एनिवर्सरीक तुमी जे आज हेड करतात. कारण खूब तेंपान चेअरमॅन आनी वायस चेअरमॅन मागीर आमी आतां आसात मदीं नाशिल्ले म्हणजे आतां खुबशीं कामां तांणी ह्या दिसांनी केल्यात आनी कामां जावचीं. तुमी एक बरे भुरगे घडोवन एक लीग सुद्दां करपाक जाय सर. एक न्ही ब्लू टायगर्स म्हणून ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन आनी रिलायन्स आनी बाकीचे मेळून सर एक ब्लू टायगर्स म्हणून एक लॉन्च केल्ले की इट इज तशें कार्य एक उपक्रम ल्हान भुरग्यांक जर आमी करीत एक ल्हान भुरग्यांची लीग एन्युअल लीग आनी ते सर करूं येता आजच्या दिसा. सो एक तुमी उपक्रम सुरू करूं येता इतलेंच सांगून तवडकर सर तशेंच चेअरमॅन वायस चेअरमॅन तांकां खरेंच तांच्या कार्यांतल्यान खुबश्यो नवी स्पोर्ट्सान गोश्टी घडटात. फाटले वर्सभर म्हणत किंवा येणाऱ्या दिसांनी नवीन खूब कितें पळोवपाक मेळटलें. इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें सांगून गुड इवनिंग वन एंड ऑल. Yeah, it has been a lovely evening on a Wednesday, and we have watched all this beautiful on the 14th anniversary. Proud and a memorable occasion as we celebrate 14 glorious years of the Goa Football Development Council, an institution that has transformed grassroots football and touched the lives of thousands of young footballers across our state. It was the visionary leadership of our late Shri Manohar Parrikar
who foresight laid the foundation for the Goa Football Development Council. His dream was simple yet powerful: to create opportunities for every child in Goa to learn, enjoy, and excel in football. Football, which is emotionally entwined with every Goan, was accorded the recognition it truly deserved and was declared the state sport of Goa. This historic decision reflected Goa's rich footballing heritage and inspired a structured approach towards nurturing talent from the grassroots. My dear friends, today as we celebrate 14 years, we proudly acknowledge how that vision has grown into a remarkable movement. Today, JFDC has expanded to 36 football training centers spread across Goa, supported by a dedicated team of 64 qualified coaches, 36 center heads, and 36 groundspersons, all working tirelessly to shape the future of Goan football. Every evening, our grounds come alive with the energy and enthusiasm of children who dream of representing Goa and India. At JFDC, we don't just teach football, we teach discipline, teamwork, confidence, respect, and perseverance. These are values that remain with every child for life. Our mission has always been to make quality football coaching accessible to every aspiring player. Over the past 14 years, thousands of children have benefited from our programs, and many have gone on to represent schools, clubs, Goa, and even the nation. None of this would have been possible without the unwavering support of the Government of Goa under the leadership of Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Sports Minister, Dr. Tavadkar Ji, our Department of Sports and Youth Affairs, Mr. Ajay Gaure, and our coaches, center heads, parents, and all our stakeholders. I would also like to place on record my sincere appreciation to all our staff and member secretary, Srimati Festina Oliveira, whose commitment have been instrumental in the successful implementation of JFDC's programs across the state. As we celebrate this milestone, let us remember that our journey is far from over. Our responsibility is to continue strengthening grassroots football, embrace modern coaching methods, promote girls' football, identify talent at an early age, and ensure that every child with a passion for football gets the opportunity to shine. The future of Goan football depends on the foundations we build today, and JFDC remains committed to their responsibility. On this special occasion, I congratulate every coach, every player, every parent, every center head, and every groundsperson who has been a part of this incredible journey over the last 14 years. And of course, not the least, today for morning we had a very lovely, beautiful day, as I say, on being the 14th anniversary. Early morning, well organized. We had a mass this morning over here at the venue. We studied mass with Father Kaido. And then thereafter, we had a puja in the afternoon. Okay, Devachami blessing Gatlasa, Ashirwad. And Tajo Pran, there was games like we had tiebreaker among JFDC staff and the center heads, where congratulations to the center heads. And thereafter on the beautiful ground over here, we had the women's play football, North and South women, where South women, they won the game. Congratulations to them. And of course, thereafter, it was a very which I witnessed, and also witnessed a beautiful game from North and South coaches of men. And it was wonderful. Of course, the South was leading. And last minute, equalized and tiebreaker, North won the finals. So all this part and parcel, one win, one game, nothing to worry. So let us all continue the good efforts. In fact, everyone is being wonderful. We need the support of the government, which has been there. We need the Honorable CM. Dr. Ramesh has been a great friend. We know him for 2 tenures as a colleague. Of course, I'm not there now, but as a chairman, he has always been supportive. Recently, we just had his birthday. He was a birthday boy just a couple of days back. On this Wednesday, I've been there to wish him. And of course, Ajay is doing a wonderful job.
so as a vice chairman. So let us all work together. All the coaches are doing a great. I know there are a lot of things we have to put in place. We will take it forward, having a dynamic, honorable sports minister or chief minister, Dr. Pramod Savan, and ensure that whatever should be done, and takes a little time. It is there's a stage and time for everything, and I am persevering the whole thing, and will ensure that everything goes well. So once again, let us work to making Goa not just the football capital of India, but also the finest nursery for footballing talent in the country. Thank you very much. Yobarikoring. Thank you all for your continued support. God bless. Thank you very much. गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलाची 14वी एनिवर्सरी आमी सेलिब्रेट करपा खातीर आमी सगळे जण जमले आसात. भावना भयणेलो, आज एक्झॅक्ट 14 वर्सां म्हाका एक दिसतालें अशें तें एक इव्हॅल्युएशन आमी करपाची गरज आसा. म्हणजे हांव पयलीं टर्माक जेन्ना मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर रुफीन मंत्रो ताजो चॅरमॅन आशिल्लो, आनी त्या वेळाचेर मनोहरबाई मॉनिटर करताले. म्हणजे ताजी हें चड आशिल्ली ती, म्हणजे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील सुरू करपा फाटलें. म्हणजे एक्झॅक्ट तो स्टार्ट करपाचो मोटो आनी आज मोटो तो आमी ऑन ट्रॅक आसा काय कितें ताजें एक आमकां इव्हॅल्युएशन करपाची गरज आसा. कारण मध्यंतरी काळात पयलें 12 ते 17 पर्यंत हांव मंत्री आशिल्लो, त्या वेळाचेर कांय गजाली सुरू जाल्यो, आतांय गजाली पळयता. आनी हांवें म्हजें स्वताचें एक सेंटर आसा म्हज्या स्कुलामध्ये, त्या ऑब्जर्व करता म्हाका. आनी फक्त फुटबॉलूच म्हणून न्ही, बाकीचे ओवरऑल जो आसा न्ही, ओवरऑल जे आमचे कडेन आशिल्लें स्ट्रक्चर, म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर, आमचे कडेन आशिल्ले कोचीस, आनी ज्या तरेन आमी फुडें वता तातूंत आमी म्हणजे स्पोर्ट्स क्षेत्र म्हणजे सॅटिस्फॅक्टरी आमी रिजल्ट दिवंक शकता काय कितें हाजो एक इव्हॅल्युएशन आमी करपाची गरज आसा. म्हणजे 2036 जेन्ना आमचे पंतप्रधान सांगता की ऑलिंपीक आमी इंडियेक खेळटले, आनी त्या मध्यंतरी आमची एक चिंतन बैठक जाली जम्मू काश्मीर, आनी प्रत्येक स्टेटीक एक टार्गेट दिल्लें आसा. प्रत्येक स्टेटीची एक चिंतन बैठक करून जी आसा न्ही, म्हणजे आशिल्ली गेम जी आसा न्ही आपणे कडेन, म्हणजे सगळ्योच गेमी न्ही, एक 2-4 गेमी तुमी टार्गेट करूं शकता काय कशें. जशें ओडिसान जे आसा न्ही, म्हणजे हॉकी नर्चर केली, आनी ज्या तरेन तांकां किंग ऑफ हॉकी अशें आमच्या विदीन इंडिया म्हटलें वता. म्हणजे त्या तरेन तांची सक्सेस स्टोरी त्या गेमी संदर्भांतली, तश्यो सक्सेस स्टोरी बाकीच्या राज्यांनी आसा. म्हणजे तशें एक दोन सक्सेस स्टोरी आमी करूंक शकतले काय कितें अशें एक रोडमॅप आमकां टार्गेट करचें पडटलो. पण आत्तां हांव जें ऑब्जर्वेशन करता पळय आसा न्ही, म्हणजे थोडेशें हांव सॅटिस्फायड ना, म्हजे डायरेक्टरूय सॅटिस्फायड ना खरें म्हळ्यार. आमकां वचपाक करपाक जाय. म्हणजे तो तसो आतांच म्हणजे 1 वर्सा पयलीं ताणें चार्ज घेतलो आनी हांवें एक वर्सा चार्ज घेतलो. 8 दीस आसतना आमचे कडेन म्हणजे निमतां कसली आसता तें पळयात. आमचे कडेन फिजिकल एज्युकेशन टिचर आसता, आमचे कडेन कोचीस आसता. म्हणजे हांव फिजिकल एज्युकेशन टिचर ना, हांव फिजिकल म्हणजे ग्रावंड रियलिटी जी आसा न्ही ती म्हाका कोण हें करपाक शकना, डॉजिंग करपाक शकना, ही सत्य आसली. आनी परत हांव मॅनेजमेंट म्हणजे हांव स्कूल चलयतां, म्हणजे तो फिजिकल एज्युकेशन टिचराचे निमत आसता. आनी त्यामुळे तो म्हणजे मॅनेजमेंट जर बरें आसत जर जायत जाल्यार तो फिजिकल एज्युकेशन टीचर इल्लोसो टफ. म्हणजे आनी तातूंत तो म्हणजे मॅनेजमेंट जर स्पोर्ट्साक इंट्रस्टेड आसत जर जायत जाल्यार तातूंत थोडेशें हें जातलें. नासत जाल्यार तें फिजिकल एज्युकेशन डल जाल्लें आसता म्हणजे. केन्ना केन्ना म्हाका दिसता हांव जेन्ना म्हजें स्कूल चलयतां, म्हज्या स्कुलाक एक केसर गांवकार म्हणून लेडी टिचर आसा, फिजिकल एज्युकेशन टिचर लेडी टिचर. आनी म्हाका दिसता की ज्या तरेन हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, म्हणजे हांव फिजिकल एज्युकेशन टिचर, स्पोर्ट्साचें इम्पोर्टन्स म्हाका खबर आसा. आनी त्याच स्कुलांतल्यान म्हणजे फिजिकल एज्युकेशन टिचर जरी करिना म्हजो टार्गेट आसतलो एज ए मॅनेजमेंट म्हणून, आनी म्हजे एज ए फिजिकल टीचर म्हणून जो टार्गेट आसतलो. त्यामुळे किमान आमच्या 10-12 गेमीक जे आसा न्ही तालुक्याचेर नंबर 1 आसतालोच आसतलो, 10-12 गेमी. आनी ताजे फाटलें कारण कितें? ताजे फाटल्यान कारण आसा दर वर्साक आमी 21 दिसांचे कॅम्प जो आसा न्ही भुरग्यां खातीर लायतले आमी. आनी तो केन्ना हांव मिनिस्टर आशिल्लो पळय आसा न्ही 2014तल्यान आज पर्यंत केन्नाच थांबोवना. म्हणजे मध्यंतरी हांव मिनिस्टर ना तेन्नाय थांबोवना.
मग म्हजो आग्रह आसतलो कशाना की त्या वेळाचेर सादारणशे म्हणजे बाकी वेळाचेर आमी निमतां सांगता. पावस आयलो की पावसा निमतां सांगता आमी. बरोबर काय न्ही? आतां पावस मरे आमी ग्रावंडार वचपाचें निमतां बरें जाल्यार पावसा निमतां सांगलें. म्हणजे एखादो पेरंट्स जर असं स्पोर्ट्सान आसत जर जायत न्ही जाल्यार एकेडमीक एज्युकेशनाचें सांगतलो तो म्हणजे बरें भुरगीं शिकपाक जाय म्हणून तें मागीर एकेडमीक ताजें हें आसता. आणि समजा फाल्यां जर न्ही एग्जामीचे तोंड आयली जर कितें आयलें आसता तर ती त्या एग्जामीचेर निमित्त सांगता. आनी मागीर सांगता केन्ना मागीर जेन्ना वत येता आसता न्हू बरें ऊन आसता पळय आसा न्ही हीट आसता पळय आसा न्ही त्या हिटीचे निमित्त सांगता. म्हणजे सादारणशें आमकां निमतां कशें की आमकां आमची एकंदर जी स्थिती आसा त्यामुळे आमकां 4 म्हयने सुद्दां काम करपाची इच्छा ना. तो कोच आसता तो तोच सांगता. ताका RCC सेंटराक जर आमी सादारण 1.5 लाख रुपया पगार फारीक करता आसत तर जायत न्ही तो म्हणटा आतां पावस म्हणटा तो ताचे कडेन 4 भुरगीं सुद्दां उरना. कळ्ळें तुका? ताका मॉनिटरूय सारकें जायना आमचें. एक मॉनिटर सारकें जायना. एक ताका विचारी बी माय बाप कोण नासता. आनी ह्या सगळें अशें चल्लां. आनी ताका दिसलें की मायंड सेट तो चल्ला की आपल्याक आनी कोण विचार बी ना म्हणजे अशेंच चलपाचें म्हणटा आसा. ही सद्याक स्थिती आसा आमची स्पोर्ट्साची जाल्ली आसा हें आमी मानून घेवपाक जाय. आनी त्यामुळे आमचो ग्रोथ जो आसा न्ही तो जायना. बरोबर काय न्ही? आनी म्हणून हांवें ह्या वर्सा तर एक नवीन प्रयोग आमी सुरू केलो. डायरेक्टर सांगलें आमी स्पोर्ट्स स्कूलूच कन्सेप्ट सुरू करया म्हणलें. स्पोर्ट्स स्कूल म्हणटा कन्सेप्ट तो जर सक्सेस जालो आसत तर जायत न्ही हें सगळें कितें बाजार आसता बंद करपाचो. जे कोण कोचीस अशें काम करना आसा न्ही ताका बाबा 2 वर्सां सुद्दां VRS घेवन चल म्हणपाचें. आशिल्लें जर नवीन आसत जर जायत न्ही जाल्यार ह्या एका कॉम्पिटिशनाक येवपा खातीर आसा न्ही 1 वर्साचो NIS कर आनी परत थंय रिफ्रेश जावन यो म्हणून सांगपाचें. बरोबर ताचे शिवाय उपाय ना. आनी मायंडसेट फिक्स करचें पडटलो. आनी त्यामुळे असो प्रयोग आमी सुरू केला. आनी ताचो म्हळ्यार आमी नाकारी बाबा म्हणल्यार गोंयची कोचीच ताका म्हणलें आमकां. फाल्यां जर भायर कोच आसत जर जायत न्ही हांगचो कोच आसत जर जायत गोंयचो ताका सांगलें आमी 1 इयर ताका अपॉयंटमेंट दिली तर तूं 1 इयर ताका अपॉयंटमेंट दिली. ताका सांगलें तूं काम करिना म्हणजे चल घरा अशें म्हणून सांगून जर जायत न्ही तो खंयच्या तरी पोलिटिशन घेवन धांवून येतलो. म्हणजे हाका तो कसोच सोडचो ना पळयला. मागीर ताका काम करपाची इच्छा ना. आनी त्यामुळे आमी महाराष्ट्राचे अन्य राज्यांतल्यान जर एखादो कोच हाडलो जर जायत न्ही जाल्यार बाबा तूं काम करिना चल घरा. कोण पोलिटिशन आमकां येवचो ना आमकां. ह्या धर्तीचेर आमी सुरू केल्लें आसा. आनी इतलें सांगूंक तांकां की 1 वर्स पर्यंत तूं काम करत बरी सॅटिस्फॅक्टरी रिजल्ट आसत तर जायत न्ही तूं उरतलो नाजाल्यार तूं घरा वतलो. अशें जर हे प्रयोग सक्सेस जाले आसत तर जायत आमी सगळं गोंय व्हरांक जर अशें एक 5-10 ठिकाणी जर आमी केले आनी सादारणशे 100 भुरगीं घेवन जर आसा न्ही सादारण म्हाका दिसता एक 500 भुरग्यां जर नर्चर करपाक शकलो जर जायत न्ही जाल्यार आमचे स्पोर्ट्साचो फ्युचर जावपाक येता. आनी केवळ तो भुरगो अपेक्षीत ना. कितें अपेक्षीत ना की तो भुरगो म्हणजे नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर वचपाची गरज आसा अशें ना. आसा ती दवरपाची. पण रेस्ट ऑफ जे आसा न्ही 80-90% भुरगे आसा न्ही ते स्पोर्ट्सांतल्यान कशें फ्युचर जावपाक येता हाचो एक विचार आमी करपाचो. तो कोच आसतलो तो IRB पुलीस आसतलो तो गोवा पुलिसांत आसतलो तो एखाद्या वेळाचेर फायर फायटिंग आसतलो तो आर्मीक आसतलो नेवीक आसतलो. फिजिकल फिटनेसा आदाराचेर जे आमगे करियर आसा आनी तातूंत तो वचूंक शकतलो. म्हणजे ताका सांगपाक मेळटलें स्पोर्ट्सांतल्यान म्हजें फिजिकल फिटनेसच्या आदाराचेर म्हजें करियर जालें. म्हणजे नांव कोणाचें आयलें आमच्या स्पोर्ट्साचें आयलें. म्हणजे येस स्पोर्ट्सांतल्यान जावंक शकता. हें सगळें आमी करपाची गरज आसा. आनी त्याच दृश्टीन विचार मंथन आमी प्रोसेस सुरू केल्ली आसा. म्हाका केन्ना म्हणजे गोवा फुटबॉल कौन्सिलाचो आमकां चिंतन कित्याक करपाचें खरेंच आमी पूर्णपणे पोस्टमॉर्टम करपाची गरज आसा. खरेंच सांगता म्हणजे आमी 14 वर्सां आसात न्ही कितले आमी प्लेयर घडोवपाक शकले. आमी अशें एक नांव घेवपा सारकें एक 50-100 प्लेयर आसा काय कितें आसतलें बेस्ट. किमान 50-100 आसतलें बरें. नासत जर जायत न्ही परत ताजी खरी पोस्टमॉर्टम करची पडटली आमकां. म्हणजे कित्याक पोस्टमॉर्टम करची पडटली बाबा तो दिल्लो कोच जो आसा न्ही तो म्हजे कडेन एक सेंटर चलता. ते केन्ना चलता कितें चलता म्हाकाच खबर ना. म्हणजे हांव डेली जिमाक वता सकाळीं डेली. आनी तो कोच केन्ना येता केन्ना वता कितले भुरगे आसात ताजे गणित कॅल्क्युलेशन मेळना म्हाका. म्हणजे अशीच खरें. आनी तें बी कशें हांव स्पोर्ट्स म्हज्या दोळ्या समोर दोळ्यान दिसता म्हणजे हें सगळें. पूण ओके आसा म्हणजे कितें करतलो. म्हणजे समजा जे 36 सेंटर ती अशी आसत जर जायत जाल्यार पोस्टमॉर्टम करचो पडटलो आमकां. बरोबर काय न्ही करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की परत हांगा आमकां रिजन भरपूर आसा. पावस आसा हें आसा तें आसा तें आसा तें आसा. म्हणजे हांव ग्लेन साहेबाक सांगपाक सोदतालो आमी कितें तरी ताजें सोल्युशन करचें पडटलें. आनी सोल्युशन म्हटलें स्पोर्ट्स हॉस्टेल कन्सेप्ट हाडचें पडटलो आमकां. स्पोर्ट्स हॉस्टेल म्हणजे आमकां स्कूल नाका. स्पोर्ट्स हॉस्टेल म्हणजे
की सकाळी आज आम्ही स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटराच्या माध्यमांतल्यान 5:30 भुरग्यांक आमी ग्रावंडार हाडटा. म्हणजे 2 वरां कंपल्सरी आनी खंयच्याय परिस्थितींत आसपाक जाय. आनी इव्हिनिंग जी आसा न्ही परत 4:30 ते 6:30 पर्यंत 2 वरां दिसाक 4 वरां जी आसा न्ही प्रॅक्टीस त्या भुरग्याची जावपाकच जाय. हो कन्सेप्ट आसा म्हणजे. आणि जर हांगा जर म्हाका दिसता फुटबॉल डेव्हलपमेंट कौन्सिलाच्या माध्यमांतल्यान तर आमी स्पोर्ट्स स्कूल स्पोर्ट्स हॉस्टेल समजा आमी हांगा आमचे आसात ती हॉस्टेल आमी अरेंज केले म्हणजे आनी खंय तरी जागा आमकां नियरबाय आसा जात न्ही ग्रावंड आसा आमचे कडेन बरोबर काय न्ही. सकाळी जर आमी त्या भुरग्यांक फिटनेस आनी बाकी सगळें करपाक शकले आनी ताका नियरबाय जर स्कुलांक जर ताका वच म्हणून सांगलें जर जायत न्ही जशें आमचे खेलो इंडियाचें सेंटर आसा न्ही की त्या धर्तीचेर अशी जर जाली आसा जर जायत किंवा ग्रांट इन एड कन्सेप्ट म्हणजे हांगा जर सेंटर हेड जर आमगे ती जबाबदारी घेता समजा आमी हॉस्टेल बांदून दिता आनी बाबा ही एक 40 भुरगीं आसा तुमची कंट्रोलान दवरात अशें सांगलें जर जायत न्ही बाबा तुमी खावपाक जेवपाक बाकी सगळें आमी दिता तूं मॅनेज करूं शकता काय कितें अशें सांगलें आनी तो कोचाक जर मॉनिटर करपाक शकले जाल्यार जावंक शकता ते करुया म्हणटा म्हणजे ना ताजे शिवाय आनी ऑप्शन ना आमकां म्हणजे तो भुरगो म्हणजे पेरंट्स आमकां सपोर्ट करिना एक कडच्यान पावस पडले की तो पेरंट्स सपोर्ट करना परत एग्जाम आयली की तो पेरंट्स सपोर्ट करिना म्हणजे तो भुरगो केन्ना येता आनी केन्ना वता म्हणजे ताजें कावंटूच मेळना आमकां मेळटा तुमकां म्हणजे समजा एक तुमचे कडेन जर एक 20-25 भुरगीं जर रजिस्टर आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता 50% भुरगीं इरेग्युलर आसतलीं केन्ना येता केन्ना वता अशें इरेग्युलर आसून जे आसा न्ही काम जावचें ना. त्यामुळे म्हाका दिसता बाबा एक रोखडेच आमी ताजेर एक सारकी थरली आमी एक मिटींग घेवया आनी कितें कितें पॉसिबिलिटी समजान करपाक येता आनी त्या वेळेचेर प्रपोजल म्हाका दिया ते प्रपोजल तुमी एप्रूव करपाची जबाबदारी म्हाजी. पण ते सिरियसली आमी आसपाक जाय म्हणजे सिरियस आसना आतां आसना आमी स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर म्हणलें हांव म्हाजे ओन कॅपेसिटीचेर म्हणजे हांव पळय वॉच करतलो म्हणटा जर हांवें अशें म्हणजे समजा सादारण त्या एक सेंटरा खातीर एक 2 कोटी खर्च आसत जर जायत जाल्यार खंयच्या मनशाची ताका कांय संबंदीत नासत जर जायत न्ही ते परत ते 2 कोटी आमकां पाणयेक वचपाचें बरोबर काय न्ही. म्हणजे तशें न्ही म्हणजे स्पोर्ट्स आमकां जर सिरियसली डेवलप करपाचें आसत जर जायत न्ही आमी सगळ्यांनी खूब सिरियस जावपाची गरज आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता सरकारा कडेन झगडी मारून बाकी सगळी गजाल करपाची म्हणजे म्हाका झगडी मारपाची गरज नासता. एक एखादो कन्सेप्ट आसा जायत न्ही म्हाका पुराय खात्री आसा की मुख्यमंत्री आसा म्हाज्या कन्सेप्टाक केन्नाच नेगेटीव रिमार्क मारचो ना. पण जाय कशी गॅरंटी जाय कोणाची गॅरंटी समजा MS आसा ताजी गॅरंटी जाय आमकां बरोबर काय न्ही जाय काय नाका म्हणजे तो हेड ऑफ न्ही तो म्हणजे ते मॉनिटर करपाचें किंवा बाकी कोचीस किंवा कोचिंग इंचार्ज आसा न्ही ते जर सारके आसत जर करून घेवपाक आसत जाल्यार जावं येता जावं परत त्या सगळ्या कोचाचेर मॉनिटर करपी आसतना कोण तरी जाय न्ही रे जाल्यार हांव सांगलो म्हणजे म्हजो कोच केन्ना येता आनी केन्ना वता म्हाकाच खबर ना अशें आसत जर जायत न्ही जाल्यार तातूंतल्यान कांय जावचें ना. म्हणजे नगाक जे आसा न्ही आमी फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील त्या वेळाचेर सुरू केल्लें मनोहरबाईन सुरू केल्लें आनी आज चलता अशें धरून जावचें ना. आमकां हाजेर एक सिरियस आमी थिंकींग करुया आनी त्या खातीर जो कितें बजेट जाय त्या हाचे खातीर म्हणजे सिरियसली काम करता जर जायत न्ही जाल्यार तो आमकां दिवपाक सरकार दिवपाक खंयच्याच प्रकारचे कमी फाटल्यान फुडें जावचें ना. आतां मदीं कशें आतां ग्लॅन बाबा आयलो म्हूण सांगता मदले ताका माय बापूच कोण नासलो कितलेशींच वर्सां दिसता म्हाका सादारणशे 12 वर्सां बरोबर ते म्हाजे परपा येताले चेअरमॅन दी म्हणून येताले बरोबर न्ही 24 चेअरमॅनूच नाशिल्लो म्हणजे नासतना जावचें ना म्हणजे कोणाचे तरी वॉच आसपाक जाय आनी कोणी तरी सिरियसली करपाक जाय. हांव अपेक्षा करता की आमचे सेंटर हेड आसा एक्सायटेड आसचे आसा मरे जर एक्सायटेड आसता जायत न्ही सिरियसली काम करुया आमी हाजेर एक केन्ना तरी हांव टायम दिता तुमकां आनी ताजेर खूब सिरियसली बसुया आनी ताजेर जर गरज आसा ती 1-2 सेंटर अशें रेजिडेन्शियल म्हणजे स्ट्रक्चर सुद्दां बांदुया आमी समजा एक 50 भुरग्यां खातीर आसा हॉस्टेल जाल्यार हॉस्टेल बांदुया पळोवया कोण घेता तो कोण खंय आमी गव्हर्मेंटाची जागा आसा जर जायत न्ही ती हॉस्टेल बांदुया की 50 भुरग्यांक वॉलंटियर करून आसा तो सकाळचे आनी सांजचे अशें जर 4 वरां 3 वरां जर तांणी जर मॉनिटर केलें जर जायत न्ही जाल्यार 100% जावपाक येता. आमी सिरियस काम रावया की आमी केन्ना त्रास जाता कशें हांव फिजिकल एजुकेशन टिचर न्ही रे परत स्पोर्ट्स म्हणटा न्ही रे म्हणजे आमी करिना जाल्यार कोणें करप तें ह्या विशयाचेर संवेदनशील आमी नासत जाल्यार कोणें आसप तें अशें दिसता. आनी त्याच प्रमाणे आमी सगळे सिरियस जावया आनी ही सेंटरां म्हणजे तातूंतल्यान ह्या स्पोर्ट्सांतल्यान गोंयच्या भुरग्यांचें भविश्य असो एक म्हाजें गोल आसा. म्हणजे अदूं सांगलें की गोंयभरांतले आमी जर स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटरांतल्यान एक 500,000 भुरगे नर्चर करपाक शकले जायत ती ते पुलीस जातले फायर फायटींग जातले ऑफिसर जातले बाकी सगळे जातले ते केन्ना केन्ना बरे स्पोर्ट्समॅन जातले त्यार पयशे जोडटले
किंवा टेक्निकल ऑफिसर जातले बाकी सगळे आसा ते जावंक शकता. हांगा बरे फुटबॉलर जाले आसात ती गोंय तर आमगे फुटबॉलार फेमस आसा, पूण आतां ताजे अतिकायच हें जाल्लें आसा की ज्या तरेन आमी ताजे सिरियसली विचार करिना म्हणून जे परिस्थिती जाल्ली आसा ती करूया आमी. त्यामुळे परत एकदा आजच्या दिसाच्या निमित्तान जर हांव आयला फक्त आमी ताजी पोस्टमॉर्टम आमी करूया न्ही, करूया न्ही, करूया आनी तातूंत एक बरें निश्पन्न जावपाचें प्रयत्न करूया. नासत जर जायत न्ही, बरें जालें तर आमची याद दवरतले, ग्लेन बाबाचो याद दवरतले, म्हजी याद दवरतली, फ्रास्किना बायचेय याद दवरतले, बरोबर न्ही. नाल्यार फ्रास्किना बायन आमकां सगळ्यांक विचारता अशें आयले कितले चेअरमॅन गेले कितले चेअरमॅन गेले MSनी केले स्पोर्ट्स मिनिस्टर कितले गेले म्हणटले म्हणटात अशें करचें न्ही. आमची याद दवरपा खातीर काम करूया. ते सांगून देवाचें म्हणजे 2 शब्द देव बरें.